नमस्कार सगळ्यांक. महालक्ष्मीक वंदन करून आज आम्ही हांगा सुदेश बाईंचो एक इनिशिएटीव घेतला. एक पर्यावरण प्रेमी म्हणून हांव त्यांचे पयली सुवातेर अभिनंदन करता. आज तेंच्यांनी सॅपलिंगाचें डिस्ट्रिब्युशन हो एक कार्यक्रम दवरला आज गिरदोली चांदोर ह्या वाठारांत. ताका लागून हांव तेचें अभिनंदन करता. आज आमचे मदीं आसात आमचे पक्षाचे वायस प्रेसिडेंट संदीप भाई, तशेंच सुदेश भाई जनरल सेक्रेटरी आसात, आनी आमचे मंडळाचे मेंबर, तसेच साबार गिरदोली चांदोर भागातले हांगा नागरीक आसात. सगळे हो एक पक्षाचो प्रोग्राम नासून एक पर्यावरण प्रेमी हांगा सगळे जमिल्ले आसात. आमी खूबदां आयकलां आमच्या संस्कृतीन वृक्षवल्ली आमा सोयरे म्हणून. आमकां डार्विन्स थियरी खबर आहा, आमचे हांकां झाडांक उलोवपाक कळटा म्हणून, पूण तेज्यांनी पयलीं आमकां आमच्या संस्कृतीन सांगलें वृक्षवल्ली म्हणल्यार आमचे जे झाडां पेडां आसा ते आमचोच एक भाग आसा, निसर्गाचो एक भाग आसा. आमी ज्या भशेन निसर्गाक रावतात तसो तेंकांय बीन अधिकार आसा. आतां झाडां वाटली म्हणून जालें ना. हांव सुदेश भाई कडेन खरेंच एक रिपोर्ट घेतलो, ती झाडां वाडोवपाक जाय. कित्याक झाडां वाडलीं जाल्यार प्रत्येक आतां हांगा स्टुडंटात खूब जाण पळयता, यूथ आसा, युथांक खबर आसा एक झाड कितली लिटर ऑक्सिजन दिता तो वर्साक. आनी त्या अनुशंगान सुदेश भाईचो इनिशिएटीव इतलो बरो आसा झाडां वाटपाचो, खरोच बरो आसा. कितें हें निसर्गा खातीर केल्लें आसा. झाडां व्हरोन प्रत्येकान झाडां व्हरोन तेजी हें करपाक जाय, तेजी जोपासना करपाक जाय, तेजी कॅर घेवपाक जाय. कित्याक झाडांचें जो पर्यंत वाडटा तो पर्यंत आमी कॅर घेतात, आनी जशी ती वाडली ती आमची कॅर घेतात. कित्याक आमी सगळ्यांक खबर आसा आमची हितूंक श्रीफळ जे माड आसा तेका कितली व्हॅल्यू आसता, तो तेका आमी कल्पवृक्ष म्हणटात. कित्याक तो एक माड एक मनशा पोसता, ही कोंकणीन एक म्हण आसलेली. त्याच भशेन आज हांगा साबार फळां फुलांची झाडां आसात, ती आमी प्रत्येक जाणान घरा कडेन व्हरोन तेजी हें करपाक जाय, कॅर घेवपाक जाय. आमी माननीय प्रधानमंत्रीन एक आमकां नारो दिलो, एक पेड माँ के नाम. कित्याक माँ के नाम जाल्यार आवयक आमी केन्नाय विसरपाक शकना. केदेंय जरी आमी व्हडली जाले जाल्यार आमी आवयक विसरपाक शकनात. म्हणून तें एक झाड जर रोयलें आमी, एक पेड माँ के नाम, जाल्यार आमी तेजी जतनाय घेतले. म्हणून हांव परत एकदां सुदेश भाईक आनी तेंचे जे समर्थक आसात, तेंचे साथीदार आसात ह्या प्रोग्रामाक, तेंचें हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करतां. एक बरो इनिशिएटीव तुमी हांगा राबयला, आनी तसोच हेजे फाटल्यान तो प्रोग्राम कुंकळ्याय जातलो. सो सगळ्यांक हांव विनवणी करतां, तुमी सगळ्यांनी थंय येवन ह्या प्रोग्रामाचो आस्वाद घेवचो. धन्यवाद. सुदेश भिशे सर हे आमचे मंडळाचे आता जनरल सेक्रेटरी म्हणून वावरतात. पूण एक राजकारण आणि समाजकारण हे दोन्ही बरोबर आसचेच पडटा जोडीक. तेन्ना आपूण जे कितें साध्य करपाक वता जावं आपल्याक कितें करपाक जाय त्यो गोश्टी पार पाडूंक शकता. कित्याक समाजकार्यांतल्यान लोकां पर्यंत ऑलरेडी तेंचो संपर्क आसाच. तेंच्यांनी अशी विविध कार्यक्रम आजच न्ही, अशे फाटले कितलेक वर्सां सावन ते करीत आयल्यात. समाजकार्य करपाचें, लोकां मदें वचपाचें, लोकांक उपकाराक हें करपाचें आनी प्रसंगाचेर उलो मारल्यार पावपाची ही तेंच्या आंगाक भितर एक गूण आसात. आनी तशेंच मनीस आज राजकारणाक बी येवपाक जाय आनी खरी गरज आसा. कित्याक तांकां खरेंच लोकांले सूख दुख्खाची जाणीव आसता. तेच मनीस आज समाजा भितर वावरतात आनी तांकांच खरें तरी लोकांनी मुखार काडपाची गरज आसा. आनी ते सगळे म्हाका दिसता हे सगळे तेंचे कार्य पळोवन आमच्या सगळ्या ह्या कोंकणी हितूंतल्यान भागांतल्यान सुद्दां लोक तांकां भरपूर संपर्क आसा आनी ह्या संपर्कांतल्यान बाकीची बी ती कामां करतात आनी लोक तेंगेलें कार्य मुखार हाडटले आनी तेंची जाण दवरतले अशी सगळ्यांक हांव विनंती करता. आनी आजच्या कार्यक्रमाक तुमी झाडां रोपण करपाचे जो कार्यक्रम तेंच्यानी हाती घेतला तेतूंत बरें सहकार्य करचे आनी झाडां वाडोवची. आनी जशें आमी निसर्गाक आमी म्हणटा तशें आमच्या मंडळ अध्यक्षान म्हणलां तशेंच निसर्गाचेर प्रेम आमी करूंकूच जाय. निसर्ग शेवटी निसर्गा वयल्यान आज तुमी पळयलें एनवायरमेंटाक खूब त्रास जातात. आज प्रदूशण वाडलेलें आसा.
आणि एका एकमेव उपाय की आम्ही झाडां लावप, जरी त्यांच्यानी मारली तरी त्यांच्यानी दुप्पट आम्ही लावया आणि हे आम्ही पर्यावरण गोंयचें आमी साबूत दवरया अशी विनंती करता आणि तांकां परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा आयच्या ह्या कार्यक्रमाक आणि माझी 2 उतरां सोंपयता. हांगा ह्या आयज झाडां वाटपाचो जो प्रोग्राम आमी आयोजीत केला, म्हाका दिसता हो झाडां वाटपाचो प्रोग्राम आमी वर्सान वर्स करता. गेल्लीं 5-6 वर्सां म्हणजे आमी बाळ्ळी वाठाराच्या बागान केलो, कुंकळे केलो, तसोच आतां चांद्रा गिरदोली म्हणजे आनी आतां परत आतां कुंकळे बी आसा. 11:30 थंय लोकांक सांगलां की आमी झाडां वाटपाचो प्रोग्राम करया म्हणून. झाडां वाटपाचो प्रोग्राम इतल्याच खातीर आमी करतात की हें जें एनवायरमेंट आसा, आतां आमच्या अध्यक्षान बाब कुणालान आनी तसोच आमचो वायस प्रेजिडेंट बाब संदीप हांणी जशें सांगलां की आमी नेचर आमचो सांबाळपाक जाय, आमी ही ग्रिनरी टिकून दवरपाक जाय आनी नेचर आमी सांबाळ्ळो जाल्यारूच आमी बरे उरतले. कारण झाडां जीं मॅक्सिमम आमकां फळां दितात, फुलांय दितात, पुणून त्याच बरोबर ही झाडां आमकां ऑक्सिजन दितात, जें आमकां सामकें गरजेचें. म्हणजे ऑक्सिजन जें मनशाक ऑक्सिजन म्हणटा तें पयलीं जाय. ऑक्सिजन नासतना मनीस जगूं शकना. तें काम झाडां करता. ह्या एनवायरमेंटाक जितलो ऑक्सिजन जाय पडटा तो सगळो ऑक्सिजनाचो भाग ह्या झाडां मदल्यान आमकां येता. म्हणून हांव सगळ्यां कडेन एक विनंती करता की हें झाड जें आमी आतां रोयतलीं घरा, हें आमचे प्रधानमंत्री मोदीजीन आमकां अशें सांगलां की एक पेड माँ के नाम. म्हणजे कितें, आवयच्या हातान हें एक झाड रोयचें आनी त्या झाडाची तुवें काळजी घेवची आनी तें झाड वाडोवचें. आनी समज कोणाली आवय ना ह्या संवसारान जाल्यार तें झाड त्या आवयच्या नांवान हें झाड रोयचें आनी हें झाड रोवन त्या झाडाची बरी काळजी घेवची अशी आमकां एक भारतीय नागरिकांक आमकां इंडियाभर आमच्या प्रधानमंत्रीन ही मॅसेज दिल्या, एक पेड माँ के नाम. आनी कशें आसा की ह्या म्हयन्याक ऑगस्टाच्या म्हयन्याक 2026 ह्या वर्साक आख्ख्या इंडियाभर म्हणजे जवळ जवळ 31 स्टेटीन ही एक पेड माँ के नाम म्हणटा त्या प्रोग्रामा अंडर 50,000 झाडां काल पर्यंत रोयिल्लीं आसा, 50,000 प्लांट्स. सो ही जी कल्पना आसा आमच्या प्रधानमंत्रीची की ही आमी फुडें व्हरपाक जाय, कारण आमी आमचो हो नेचर वाचोवपाची खूब गरज आसा. आनी दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार आतां आमी थोडे लोक म्हणटात की पोल्युशन जाता किंवा आमकां डेवलॉपमेंट नाका. खरी खबर आमकां सस्टेनेबल डेवलॉपमेंट जाय. म्हणजे कशें, लोकांक कितें जाय तेंच आमी डेवलॉपमेंट करप, लोकांच्या माथ्यार तें डेवलॉपमेंट दिवप न्ही. पूण हाज्या हातून हांव दुसरें आनी एक सांगूंक सोदतां, जें आज ऑपोजिशन जे नॅरेटीव सेट करतात की गोंय काबार केलें आनी सगळें एनवायरमेंट काबार केलें, अशें जे नॅरेटीव सेट केल्या तें हांव सांगपाक सोदतां की गोंय कशें काबार केलें. ते म्हणटात की दिल्लीवाले येवन हांगा कन्स्ट्रक्शन करता किंवा दिल्लीवाले येवन प्रॉपर्टी घेतात आनी ताजी वाट लायतात शेतां भाटां. हांव गोंयकारां कडेन एकूच अपील करतां, दिल्लीवाले येवन बेश्टेच घेना, आमी दिता म्हणून दिल्लीवाले घेता. पयलीं हांव गोंयकारांक सांगता की आमी तांकां विकपाच्यो जमनी विकपाच्यो बंद करपाच्यो. जमनी विकपाच्यो जर बंद केल्यो जाल्यार दिल्लीवाले हांगा पावचेच ना. दिल्लीवाले हांगा पावले कित्याक, आमी गोंयकारांक जमनी विकले म्हणून दिल्लीवाले हांगा पावले. सो म्हजी एक सामकी एक विनंती आहा म्हज्या काळजांतल्यान की आमी गोंयकारांनी ही जमनी आमच्यो आमी सांबाळून दवरपाची सामकी गरज आहा. हांव आज ह्या कार्यक्रमाक आमचे सगळे वांगडी जे चांद्रा गिरदोली भागांतले आनी आमचे जे बरोबर जे आमी कार्य करता ते हांगा सगळे जमिल्ले आसा. हांव तांकां सगळ्यांक हांगा आयले ह्या कार्यक्रमाक म्हूण चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. रुपेश यो रे, रिपोर्ट यो.
अब आगे बढ़। जमा अनेक दिव्या आडू पिता यो फ्लावर काढले लिंबू फ्लावर चिकू चिकू काढले चिकू डिमांड आहे बोर्ड आहे तुम्ही म्हटलं ए भावेश किंवा मरे भावेश मुखार पाय मासे कल्पितान घेतले को Raksha Bandhan is here, and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis, from traditional threads to fancy designs, for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.